स्टेट इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाली आणि काल उत्तर गोंयांक लागून आमी जी नांवां आयिल्लीं त्या नांवांचेर शॉर्टलिस्ट केल्लीं नांवां काल आमी केंद्राक धाडून दिल्या. तेजें डिसिजन जें आसा जशें आमी दक्षिणेची धाडिल्लीं तशींच फाटल्या आठवड्यान काल आमी उत्तरेची धाडिल्लीं आसा. तेजें डिसिजन जें आसा तें पार्लिमेंटरी बोर्ड आनी सेंट्रल इलेक्शन कमिटी जी आसा ती घेतली. आमी फक्त जितलीं नांवां आयल्या ती सगळीं नांवां पयर धाडिल्लीं आसा. पूण अशी कितलीशीं नांवां आयल्या उत्तरेक आनी उत्तरेक 4 नांवां आयल्या, दक्षिणेक 5 नांवां आयल्या. दक्षिणेक आता तेजी हांवें प्रत्यक्ष सांगला, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. त्यामुळे तुम्ही अध्यक्ष म्हणून हांवें उलोवप ताका एक हांव उलयतकच ताका एक वेगळो हें आसता. त्यामुळे हांवें संख्या सांगली कोण तें म्हाकाय खबर. तुम्ही तरी मिटींग करपाक वचपाचें आसा म्हणून मिटिंगेक कारण कशें आसा की डिसिजन घेवच्या पयलीं एखादें डिटेल जी आसा ती सगळी तांच्यांनी समजा सांगली की धाडून दियात जाल्यार मेल करतले. अजून काय खबर ना. एक गोष्ट आसा ह्या वेळाचेर की निवडणूक डिक्लेअर जावच्या पयलीं कदाचित ह्या वेळाचेर पयलीं नांवां डिक्लेअर जातलीं. हें सर 28 तारखेक की 29 तारखेक दिल्लीत मिटींग आसा. अजून इन्फॉर्मेशन आमकां मेळूं ना. मेळ्ळ्या नंतर आमी तयारी कशी आमी भारतीय जनता पार्टीची निशाणी कमळ आनी आमचो उमेदवार हें लोटस आनी त्यामुळे कोण उमेदवार वगैरे मागीर पण त्यामुळे आमी सगळें काम करता आसतना आमचें कमळ जिखूं जाय ह्या हातून आमी काम करतात. गोंया भितर आमचे 2 सीट आसात. गेल्या वेळार आमी 50% रिजल्ट दिवपाक शकले. 9,000 मतांनी एक सीट हारलो. ह्या वेळाचेर आमकां दोनूय सीट जिखपाक जाय. उत्तरेच्या सिटा भितरूय आमचें लीड वाडोवपाक जाय आनी दक्षिणेक आमकां निवडून हाडपाक जाय. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा गोंयकारांच्या आशिर्वादान आनी पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते वेलविशर आनी मोदीचे वेलविशर यांच्या आशिर्वादान भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय सीट उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा आमी बऱ्या मार्जिनान निवडून येतले. आनी त्यामुळे बाकी पॉलिटिकल पार्टी एकठांय रावतले न रावतले आमकां कांय पडलेलें ना. तांचें काल केन्ना तरी मातलें की पयलीं तांच्यांनी कितें तरी फॉर्म भरले आनी आतां तेंच्यांनी अलायन्स केल्लें आसा. त्यामुळे आमी निवडणूक लोकसभेची लढयता आसतना आमी 50% एन अबाव मतदान कशें पडटलें त्या दृश्टीन आमी काम करत आसात. आमचे सगळे आमदार कार्यकर्ते ग्राउंड लेवलचेर काम करतात आनी ताका लागून प्रत्येक वेळार आमी जेन्ना जिखतात तेन्ना आमचे पर्संटेज ऑफ हें जें आसा अबाव 50% आमी वोटींग घेतात आनी जिखून येतात. ह्या वेळार सुद्दां म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमी गोंयकारांचे आमचेर विश्वास दवरतले आनी आमकां मोर दॅन 50% वोट पडटली आनी दोनूय सीट आमी निवडून येतले इतलें हांव 100% सांगपाक शकता.